I saw a lady whistling so beautifully. And this lady was whistling because she knows from what storm she has come. Hallelujah. That whistling is telling me, hey brother, I agree with what you are saying. That There was way- a time when I was crying in the midst of my storm. There was such bad reports of my husband. The doctor had declared that there is no chance for him to live. But praise be to God, there was somebody who came and gave me the word. I heard the word and the word began to talk to me. The day the word began to talk to me, faith began to rise up in me. Faith began to rise up in my husband, and that faith destroyed the sickness. Every report came, nothing at all. I'm whistling, brother. चेडे वो दादले शेलामी मारतात ते आमकां सगल्यांक जाणात आमी आनी दिसती पडटा. हिंगा म्हणटा आसात थोड्यो भयणी ती खुशालकायेन बरोवन आयकतात तेन्ना शेलामी मारतात आनी ही एक भयण म्हणटा आपली इतली खुशालकायेन शेलामी मारता ती दाखयना. आमी चेडे दाखयतात ते भाशेन Just get that on the अशी camera. मारता आनी ती जाणा कसल्या त्रासात ती एक फावटी सांपडलोली ती. सिस्टर मार प्लीज मार ना शेलामी मार गो शेलामी मार गो Just whistle. प्लीज विसल. That's a lady's whistle. Listen. Somebody might be saying, why is there whistling over here? तुम्ही But गोडे if you म्हणटोली- have to go and ask that lady from what storm she has come, she will say, brother, my sister, if God wants me to whistle the whole day and all night, I am ready to do anything because I know my Jesus has brought us out of the storm. Woo! Baja re! Baja! Woo! तुम्ही नवी येयल्यात ती मातशें आमकां माफ करात. तुमी गोडी म्हणटली आमी हुंयच्या पिशाच्या घरांत पावली काय म्हूण. हे कोण शेलामी मारतात, हे कोण धोल धाडायतात, हे हुंय येयले काय आमी. ज्यांच्या जिवितांत देवचारान मरण तयार केलोलें तांकां खबर आसा जेजूच्या उतरान तांकां जिवीत मेवला म्हूण. ताका लागून ती वाजयतात कित्याक ती जाणात संतोशान भरात. जेजू म्हणटा खुशाल बरीत जा, वाजय तुजें कितें आहा तें. Be cheerful. Be cheerful. The Lord is with you. The Lord is with you. जें कितें आहा तें तुजेशी वाजोय कित्याक वाजोयता तेजेर कळटा देव तुज्या सांगाता आसा म्हूण, देव तुजे भितर आहा म्हूण, देव तुज्या बराबर आहा म्हूण. Hallelujah. You know. There's a difference in praying. मागणें करपाक म्हणटा मागणें तरेतरेचे भाशेचें आहा. A person who prays in faith. जो मागणें कोत्ता भावार्थाचें मागणें. The moment he has finished his prayer, he is, but there is not yet manifestation, but he is dancing. You know why? Because Jesus said, whatsoever you desire, when you pray, believe that you have received it and you shall have it. So the moment he finished his prayer, he says, Lord, I believe I have received it. I believe I have received it. Lord, I believe I have received it. हालेलुया. जेजू कितें म्हणटा जेन्ना Mark 11:24. माकाचो 11:24 वळ म्हणटा जें तुका कितें जाय, कितेंय तर तुका जाय, कितेंय तर तूं आवडेता जाल्यार माग आनी सोत मांद तें तुका मेवलें म्हूण. मागीर देव तें तुका दितलो. हालेलुया. सजमला ताका लागून म्हणटा जो मनीस भावार्थान मागता तो मागणें जाल्या म्हणटकच देवाक आर्गां दिता. जरूय तो बरो जावंक ना पूण तो सोत मानता. म्हाकाचो हांवेसर 11:24 देवान म्हटलां कितेंय तूं मागणें करता पयलें सोत मान तुका मेवलें म्हूण. ताका लागून खुशालकायेन भर. दुयेंत आहा मागणें केलां खुशालकायेन भर. गरीब आहा मागणें केलां खुशालकायेन भर. मागीर तूं बरो जातलो, मागीर तूं गिरेस्तकायेन भरतलो. हालेलुया. Hallelujah. दुसरें मागणें.
And there is another set of people सो एक भाशेचे मागणे भावार्थाचे मागणे की कोताच खुशाल बरी जाता पिसो कसो जाता अरे अजून बरो जाल ना मरे तूं पिश्या भाशेन आसता कितें देवाक आरगां दिता कितें अजून तुजो दोतोरांचो रिपोर्ट सेम आहा मरे हांव स्वत मानता दोतोरांचो रिपोर्ट बदललो म्हूण आनी मागीर सुमार 6 म्हयन्यांनी तो दोतोरांचो रिपोर्ट चेंज जायत गोडे 1 म्हयन्यान चेंज जायत गोडे 2 वर्सां चेंज जायत पूण चेरूल जाता. Hallelujah. Hallelujah. Now, there is another set of people. आतां दुसरे भाशेची एक मनशां आहात They will pray and pray and pray. आणि ती एक नॉन स्टॉप मागण्याची सारखी हे चॅम्पियन मागणे करपाक आयची मागिल्लें तेंच मागणे They will open their eyes and see whether there is any manifestation. दीस आनी रात तेंच मागणे करप बरें जालें रे बरें जाता Then they will go and then they will go to somebody and say, please keep me in prayer. मागीर ती मागणे कोत्तली आनी पळयतली बरी जावंक ना ती मागीर म्हणटली कोणाशी तरी पावरफुल मनशाक सोदून All their काडटली life आनी they will- म्हणटली मातशा म्हाका मागण्यांत घाल And all their life they will be sorrowful. आनी हे भाशेन ती दुख्खेचो पड्डो घेवन भोंवतली पावरफुल मनशांक सोदपाक दुख्खेचो पड्डो And one day they will find that their reports have changed. That day they will scream and say, I got healed. I got healed. हां I got healed after so many years. आनी मागीर जायत तेंपान तांकां दिसती पडटलें ती बरी जाली म्हूण आनी तरी आसतना ती खुशालकायेन बसची नात ती म्हणटली जालो हांव बरो आतां जालो जावं सायबा जालो बरो मोट्टा आहलो. Thank God people who are here are celebrating their victory before they can go home because they are sure to see the glory of God. Hallelujah! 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 सो 2 भाशेची मनशां मागणें केल्या उपरांत स्वत मानतात बरीं जालीं म्हूण मागीर तीं बरीं जातात तांकां पडोंक ना केन्ना बरीं जातात तीं. दुसरी भाशेची मनशां मागत रावतात एकामेका सांगत रावतात आनी मागीर एक दीस बरीं जातात तेन्ना परतून म्हणटात जावं सायबा बरें जालो बाबा पूत. By the time 4 more things have already come because of their sorrowful nature. तितून मदें जानी जायते देवचाराचे पिलेन तांकां त्रास करूंक मुखार सरलेले आहाय. हालेलुया. देवा कारकां म्हणटा ह्या घरांत जीं येयल्लीं आहात ती म्हणटा रोखड मागणें केल्या म्हणटकूच स्वत मानतात आनी देवा खुशालकायेन बरो नारकां दितात. Ha ha! Woo! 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 Hallelujah! हालेलुया. That's why the Bible says when the 72 went, Jesus sent the 72, they came back with joy. When people come here and listen to the word of God and they practice for the whole month, they come back with, they come back with, they come back with, they come back with. ताका लागून पवित्र पुस्तकांत परतून मेवता 72 जाणांक 70 आनी 2 जाणांक जेजून आपल्या शिसांक तांकां पाठयले. वचात अधिकार दिवन धाडले तांकां वचात आनी देवचार काडात दुयेंतांचेर हात दवरात दुयेंतांक बरें करात. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा ते 72 जाण 70 आनी 2 जाण गेले आनी खुशालकायेन बरोवन परतून आयले. हालेलुया. आमी जायतीं जाणां रितीराक येतात आमी जायतीं जाणां मिसाक येतात. हालेलुया. येतात आनी देवाची पदवी घेवन वेतात वचात. And then we use it the whole month. आनी आख्खो म्हयनोभर म्हणटा आमी देवान कितें सांगलां तें करतात आनी घेवन येतात परतून कितें खुशालकायेन भरून येतात. कसो देवचारान आमकां कसो देवचार पडलो तो सांगपाक. Praise God. We come back with good reports of how we have defeated the devil by using our faith. आनी हे भाशेन वेतात आयकोंक देवाचें उतर वेतात स्वत मानून आनी बरीं जावन दोतोरांचो रिपोर्ट आसलोलो दुयेंत म्हूण बरो रिपोर्ट घेवन बरो जालो रिपोर्ट म्हूण घेवन पत्नी घरांत येतात. हालेलुया. Remember my friend, your fear cancels faith and faith cancels fear. उगडास दवरुया. जरी तर तूं भिरांतेन जियेता जाल्यार तो भिरांतेन जियेता तेन्ना तुका भावार्थान जियोंक दिवचो ना. Jesus is जरी तर telling, तूं भावार्थान जियेता जाल्यार भिरांतेन जियोवपाक तुका तो दिवचो ना. Jesus was teaching his disciples that anyone who comes in contact with him should operate without fear. सो जेजू अशें सांगता की जो कोण म्हज्या सांगाता म्हज्या उतरान जियेता भियेन आसतना जिये रे. And that's why the first thing he said, fear not. तेका लागून पयलें म्हणटा तो भियेनाका रे. Fear always keeps you from believing God. कित्याक जेजू जाणा भिरांत तुका
देवा कडच्यान आडायन दवरतली म्हूण. When fear walks in, you will begin to doubt and question God's word. जरी तर तुवें भिरातेक यंत्रात दिलो, भिरातेक तुवें सोयेक दिलो भितर सरपाक, then It will create doubt and you will begin to question God's word. जरी तर तुवें भिरांतेक सोयेक दिलो तुजे भितर येवपाक, जाल्यार दुबाव वाडूंक लायतलो ती भिरांत तुका देव कितें सांगता ताचेर. Now look at a fantastic example. The disciples are in the ship, in that boat, and Jesus says, "Do not fear, it is I." And Peter opens his mouth and says, "Lord, if it is you, tell me to come to you on the water." सो पळयात, नदर मारुया त्या व्हड्यांत जें वादळ मोडाक सांपडलां, तेणी जेजूक पळयला, जेजू तांकां भूत कसो दिसला, ते बोवाळ मारतात, किंवच्यो मारतात, पयले सद्याक आमी मोत्तात आनी कोण पाड पडलो, भूत कशें येयलां. तर जेजू तांकां म्हणटा, भियेनाकात म्हणटा, खुशाल बरीत जायात म्हणटा. आनी तेन्ना व्हड्यांत जायते जाणां आहात, पूण पेद्रू एकलो तोंड उबो रावता, तोंड उदकें कोत्ता आनी म्हणटा, दोनया, If it is you, command me to come on the जरी तर water. तो तूं जेजू तूं जाल्यार म्हाका हुकूम घाल, हांवूय येता चलोन. We are all in the same boat right now. सजमोया ते बोट, येस आमी एके बोटींत आसात And we are facing different kinds of storms in our life. आनी आमच्या जिवितांत आमी तरेच्या त्रासांत, कोश्टांत, दुयेसांत, पिडेक सांपडल्यांत. And Jesus is saying, "Do not be afraid, it is I." आनी आमी ह्या व्हड्यांत बुडटा आसतना त्रासाच्या, दुयेसाच्या, पिडेच्या, जेजू म्हणटा, भियेनाका रे, हांव रे तो. Are you saying, "Jesus, if it is you, command me to get out of the boat"? जाल्यार तूं पेद्रू भाशेन म्हणटा, जेजू तूं तरतो जाल्यार म्हाका हुकूम दी रे, हांव भायर सरता हे बोटींतलो बुडटा I ते want you to बोटींतलो. imagine you are in the boat म्हाका जाय तुवें म्हणटा चिंत्र पिताल्लोलें, तूं ते बोटींत आसा and there's big waves coming all around. आनी व्हडली ल्हारां मारतात, ती बुट्टी अशी येता आनी वादळ जाल्लें आसा. Which one, according to you, would be a safe position, in the boat or outside the boat? तूं आतां खंयचो निर्णय घेतलो, बोटींत रावपाक वो उदकांत चलपाक, जेन्ना सगळें ल्हारां वयर सोदतात तेन्ना तुजेर. But what is Peter saying? पेद्रू कितें कसलो निर्णय घेता? What is Peter saying? "Lord, if it is you, command me to come, and I'm ready to come." पळय, पेद्रू जेन्ना ल्हारां वयर सोदतात, बोट तेजें व्हडें बुडटा अशें दिसता, पूण जेजू चलता आनी तो जेजू जाल्यार म्हणटा, म्हाकाय हुकूम घाल रे, हांवूय येता ते भायर. Even though everyone heard Jesus say, "Do not fear, it is I," but nobody opened their mouth and said, "Jesus, if it is you, whatever you are doing, command me to do the same." जरी तर जेजू म्हणटा, भियेनाका, खुशाल बरीत जायात, हांव तो, व्हड्यान जायते जाण आहात, सगळ्या जाणांनी आयकलां, पूण एकलोच उलयता, "आरे जेजू तूं जाल्यार म्हाकाय हुकूम घाल, तूं जें तूं कोत्ता तें हांवूय कोत्ता." सगळे म्हणनात, एकलोच So in म्हणटा. the same way, when you open the Bible and read his promises, you are in the boat and there's a storm all around, and there Jesus is saying, "Do not fear," and he gives you the promise of God, he gives you his promises, he gives you his word. Are you saying, "Jesus, command me, I'm ready to take this word and move out in faith. I'm ready to face that no man has ever walked on water. No man has ever walked on water." अजून उदकाचेर कोणूच चल्लो Peter, पेद्रून कोणेच नुस्तेकारांनी पळोवंक ना दर्यार Peter, चलता. a fisherman, all his life, when he put his leg, it always went inside. But when he saw Jesus walking on the water, he said, "Jesus, if you can walk, command me to do it. I'm ready to put my faith in your word." And he stepped out in faith. In the same way, might be you have got hands, but you have never known that your hands are anointed that can heal the sick. But now in Mark 16, you open the Bible and you read there, Jesus saying, "All those who believe in me, when they lay hands on the sick, they shall recover." You are saying, "Jesus, command me to go out and put my hand on the sick, put my hand on the sick, put my hand on the sick." You said it, I believe it, and I'm laying my hand on the sick and I receive my healing. Hallelujah. पेद्रून एकल्यानूच उबो रावन म्हणलें, "जेजू म्हाका करूंक जायचें, तूं कितें कोत्ता तें."
सगळेशी साधले, सगळ्यांनी जेजू सांगता तें आयकल्लें, हांव रेतो म्हणून. पूण पेद्रूनच निर्णय केलो, जेजू तूं जाल्यार म्हाका हुकूम घाल, तूं कितें कोत्ता, तूं त्या ल्हारांचेर चलता, तूं त्या वादळाचेर चलता, हांवूय त्या वादळाचेर चलपाक तयार आसा. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत जर वादळ आहा, दुयेंस आहा, पिडा आहा, गरीबसाण आहा, जरी तर आमी म्हणटा देवाच्या उतरांत वचत आनी देवाचें उतर वाचूंक लागत, देव कितें सांगता तें आमकां, अरे जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान तुमी देंवचार काडटले, तुजे हात माखलेले आसात. When you lay hands जेन्ना on the तूं sick. तुजे हात दुयेंताचेर दवरता, दुयेंत बरें जाता. But how many people are ready to step out of the boat and go and do what Jesus has commanded you to do? Yeah. Only those who step out of the boat are the ones who see the glory of God. The others are only sitting in the boat. They can't see, they can't experience the glory of God. Step out of the boat, my friend. तुजे बोटींतलो भायर सर. जेन्ना तूं देवाचें उतर स्वत मानता, तुज्या भिवकुड्या जिवितांतलो, तुज्या आपस्वार्थी जिवितांतलो म्हणटा भायर सर, जेजू कितें सांगता, तूं सर जेजूचेर स्वत मानता जाल्यार तुजे हात माखलेले आसात, वच आनी दुयेंताचेर हात दवर, स्वत मान. तुजे बोटींतलो भायर सर, तुज्या एड्युकेशनांतलो, तुज्या फिलॉसॉफींतलो, तुज्या थियोलॉजींतलो भायर सर आनी भायर सर आनी हात दवर, कित्याक जेजू तुका सांगता. Hallelujah. Hallelujah. When I was bankrupt, आपण जेन्ना म्हणटा सारको काबार जाल्लो, लाचार जालो दुडवांतनी, there was no money in my pocket. म्हज्या बोडसांत पयशे नासले, There was no house. म्हजेशी घर नासलें, All the factories were gone. सगल्यो म्हज्यो फॅक्टरी चलताल्यो त्यो The बंद business is पडल्यो, gone. सगळो धंदो काबार जालो. And I come back to Jesus. आनी हांव जेजूशी येता And Jesus gives me a new life. आनी जेजू म्हाका नवें जिवीत दिता. And I'm going through the Bible. आनी हांव पवित्र पुस्तक वाचूंक लागता. I'm reading, but I don't understand आपण anything. वाचता पूण आपणाक कांयच एक सजमना. But one English line I understood. एक इंग्लीश लायन म्हणटा आपल्याक सजमली. There he said, freely you have received, freely you give. थिंगा बरयलोलें आसलें, फुकट तुका हांव मेवलां, फुकट तुका आत्मो, देवाचो आत्मो मेवला, तो फुकट दुसऱ्यांक वांट. And I sought in my life that instead of going to the hospital and getting admitted and then spending such big medical bills and then I get my healing, the Lord healed me absolutely free. He cleansed me absolutely free. He washed me of every sin absolutely free. He broke every curse absolutely free. He got every demon out of me absolutely free. He destroyed every addiction absolutely free. He destroyed every sin absolutely free. He changed me absolutely free. And he said, what you have received free, go, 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 and give them freely. जसो आपण वाचूंक लागलो देवाचें उतर, जें जरूय तर हांव काबार जाल्लो, लाचार जाल्लो, तकलेन हांव पिसो जालोलो, चिंतनाच्या बारान हांव चेपलोलो, हॉस्पिटलांत तर म्हाका घातलोलो, जायते दुडू मोडूनय हांव बरो जातलो जाल्यार म्हाका आस नासली. पूण जेन्ना हांव देवाच्या उतरांत गेलो, हे देवाचें उतर हांव वाचूंक लागलो, जरूय तें म्हाका सजमना जालें, पूण देवाच्या उतरान म्हाका देवाचें जिवीत म्हजे भितर किल्लोन आयलें. One line I understood. एकूच वाचता आसतना एकूच लायन म्हणटा आपणाक सजमली. I got healed freely. म्हाका म्हणटा पयशे दिना आसतना देवान बरो केलो. Every sin was gone. पयशे घेयना आसतना म्हणटा कांय नाल्ल पुडी दिना आसतना म्हणटा सगळीं पातकां देवान बक्षिल्यांत म्हूण आपणाक कळलें. Addiction was gone. Bad habits were gone. सगळे देवचाराचे बांदपास, सोऱ्याचे नसांव, वायट सुयेचे नसांव Every curse, काबार जालें. occult, witchcraft, black magic, all those things were gone. जें कितें तेणें आडगां देखून केलोलीं, तेणें गाडयापणां देखून केलोलीं, तीं देखून जेजून ताका बक्षिलीं. And there, the second line said, freely you give. आनी दुसरी लायन म्हणटा, हें सगळें तर तुका फुकट मेवलां साल्वसांव, जाल्यार तें साल्वसांव दुसऱ्यांक फुकट वांट रे, फुकट दी रे. So when I got on a job and I could get my salary, सो जेन्ना आपणाक परतून काम मेवलें, आपणाक पगार मेवंक लागलो, and the salary came into my hand, पगार जेन्ना म्हाका हातींत मेवलो, that salary began to talk to me. तो पगार म्हजेशी उलोवंक लागलो. Freely you have given, freely you have received, freely you give. जें तुका फुकट मेवलां तें फुकट आतां दी.
Come on, I don't have a house to stay. पयशे म्हजेशी उलयता तुका घर ना मरे तुजेशी रावपाक. No, that is me talking. You don't have a house to stay. म्हजेशी घर ना. Come on, you got to save some money to make a house of your own. तुका पयशे सालवार करूंक जाय तुजें खूद घर घेवपाक. Come on, what will be your future if you give these things freely? जरी तर हें तुवें फुकट दिलें जाल्यार हें तुवें आहा मेवला तो पगार तुवें दिलो दुसऱ्यांक जाल्यार तूं कितें खातलो. So every voice was telling me to stay in the boat. सो दर एक चिंतना आपली जी येताली ती ताका दाखोवन दिताली तूं तुज्या व्हड्यान सांबाळून राव रे. And Jesus is saying, do not be afraid, I am with you. आनी जेजू म्हणटालो भियेनाका रे खुशाल बरी जाव रे. Freely you give. दी रे तूं. Freely you give. दी रे तूं. Come on, a person who has lost everything, for him, how difficult it is to give. चिंतात ज्या मनशाचें सगळेंच काबार जालां जो मनीस लाचार जाला तेज्यान आतां कितें हातींत येयलां तें दिवंक सोंपें. He has got little. इल्लें मेवला पगार. And that one line is speaking and screaming in my ears and saying, give freely. आनी ती एकूच वळ जे आपण इतलो बायबल वाचतालो कांयच सजमनासलें फकत एकूच लायन म्हाका बोडल्यान बोड मान म्हणटा दी फुकट मेवला फुकट दी फुकट. And I made a decision to step out of my boat and give. आनी हांवें निर्णय केलो हें म्हजेच बोटीन सांबाळून दवरूंक न्हू बोटींतलो म्हजे बोटींतलो म्हज्या चिंतनांतलो भायर सरलो आनी दिवपाक गेलो. Because that was the command from Jesus. कित्याक जेजून हें म्हाका म्हणटा फरमायलें. 14 years back, I read that line. 14 वर्सां पयलीं हांवें ही वळ वाचलोली. From that day onwards, I began to step out of my boat and freely give. त्या दिसा सावन हांव म्हजी बोट सोडून म्हजे व्हड्यांतलो भायर सरोन जेजू उदकाचेर चलता जेजून जें केलें कितें केलें जेजू जो फुकट दिवंक लागलो ते भाशेन हांवूय उदकार फुकट दिवंक There लागलो. was no change in my life the next day. दुसऱ्या दिसा आनीक लोटोन म्हजेशी हातीन पयशे येवंक नात. There was no change. कांयच बरेंपण दिसती I was पडोंक ना. working like every other person. दिलो आनी परतून तसोच कामाक लागलो. But every month after month, I began to practice it. म्हयन्याच्या म्हयन्या परतून म्हजेशी थोडो पगार येतालो परतून हांव तेंच करतालो जें पयत पुस्तक सांगता. But in 6, 7, 8, after 7 months, I saw that God had blessed me with so much that I could start my business again. पूण सुमार 6-7 म्हयन्यांनी जें कितें हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक लागलोलो परतून म्हाका देवान म्हजे कारखाने म्हजे फॅक्टरीज परतून देवान चालू केल्यो. I want you to understand the giving was in such a condition that for 7 months, my lunch and my dinner was on the streets. जें कितें पगार मेवतालें तें हांव दितालो तें कशें कवता कित्याक हांव म्हजें जिवीत रस्त्यांचेर आनी वडा पाव खावन काडटालो. जें कितें म्हाजें I was, my lunch and my dinner was vada pav or omelette pav. देनपरचें Even today, after 14 years, the moment I step into Bombay, the first thing I will do is go and find a stall of vada pav and eat that vada pav. It reminds me always from where God has snatched me out and put me over here. 7 म्हयने म्हजो पगार घेवन हांव दुसऱ्यांक दिवंक लागलो. म्हाका बरें जेवण जाय तें चिंतून आसलो. हांव फकत म्हणटा देनपरचो आनी सांजेचो म्हजें जेवण आसलें वडा पाव वो आमलेट पाव. वडा पाव आनी आमलेट पाव जें कितें बरें म्हाका मेवतालें तें हांव दुसऱ्यांक दिवंक लागलो. म्हाका जें फकत गरजेचें जाय तेंच हांव खावंक लागलो. आतां लेगीत म्हणटा आपल्याक वडा पाव खावपाक वो आमलेट पाव Every time I go to खावपाक Bombay. जोर खुशाल खूब खुशालकाय भोगता आनी बोमोय गेल्यार म्हणटा हांव ती पयलें म्हणटा वडा पाव खावपाक सोदता कित्याक म्हाका उगडास करूंक जाय. देवान म्हाका कित्यांतलो वयर उबारला तो. In 14 years, when I stepped out of my boat and began to practice, today, if you are sitting in this place, it's that same principle. Freely you have received, freely you give, and when you freely give, it will multiply and multiply and multiply. Now let me tell you, those who are new in this place, if this place has been built, this place has not been built by asking people for money, love offering, donation, or any of those things. This place has been built on that one scripture, freely you have received,
freely you give. And that's how it has been multiplied. Only those people who step out of the boat. Who are these people who step out of the boat? These are the people who take that word and say, Lord, I am ready to step out in faith. Every one of my senses are saying, Lord, that if I step out into that water, I will sink into that water. I will be drowned in that water. But Lord, I trust that you are with me. I'm ready to follow every word of yours to the end. And those are the ones who make it to stand and walk on the water. The very water that is threatening Peter, that it's going to come and kill him, Jesus is making him stand on that same situation that is coming to kill you. My friend, if you're going through any situation that is coming to kill you, when you step out in faith, obeying and believing God's word, God will make you stand on that same circumstance and make you walk on that same problem. खेरीत भाशेन जीं कोण नवीं आसा तांकां म्हणटा आपूण सांगता, जरी तर तुमकां हें येद्दें व्हडलें उंच सोबीत हो जागो दिसती पडटा आनी तूं ह्या जाग्याचेर बसून आसा आनी हिंगा That is why you will never find anything over here sold. हिंगा You will never find anybody here asking you for money. That is why everything over here is free. Because he who started it in my life 14 years back, from bankrupt to everything, there is not a single thing that I'm lacking today. God has blessed me and blessed me and blessed me by believing and stepping out in faith. My faith has given me the victory. Hallelujah. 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 God's abundant grace given to everybody. God's abundant promises given to everybody. When you respond to that promise, you are stepping out of your boat and now you're walking on your water, every storm of your life, and you are reaching the victory line. Amen? Amen. Amen? Hallelujah. तर देवान सगळें केलोलें आसा, फकत हांवें कितें करपाचें आसा तें देवान केल्ल्या वस्तूंक, देवान उलयलेल्या वस्तूंक, देवान बरयलेल्या उतराक हांव स्वत मानतां. आनी म्हज्या वड्यांतलो, म्हज्या अनबावार्थी वड्यांतलो, म्हज्या भिरांतेच्या वड्यांतलो, म्हज्या दुबावाच्या वड्यांतलो हांवें देवाच्या उतरांत उडी मारूंक जाय. उडी मारता तेन्ना जेरूल तूं बुडटलोच, पूण जरी तर देवाच्या उतराक लागून जेजून सांगला म्हूण तुवें उडी मारल्या जाल्यार तो जेजू तुका पत्तून वयर काडटलो, तो जेजू तुका पत्तून वयर काडटलो, तो जेजू तुका पत्तून चलयतलो. Hallelujah. All the disciples heard Jesus saying, be of good courage, be cheerful, do not be afraid, it is I. All the disciples heard. पेद्रू सांगाता दुसरे शीस वड्यांत आसले, तेणी आयकलें जेजू बुलो मारता तो, ते भूत न्हू म्हूण, जेजू तो भियेनाका म्हूण सांगता, कुशाल बरीच जायात रे, धीर धरात रे म्हूण सांगता तो जेजू म्हूण सगळ्यांनी आयकिलें. All of us seated here are all hearing God's word. आमी जी सगळीं हिंगा बसून आसात आयकतात जेजूचें उतर, Many देवाचें of you उतर. are even writing the word. जायते जाणां तुमी बरयतात. But only those who respond to that word and step out of their boat are the ones who see the supernatural power of God.